बाप कॅप्टन विर्यातो आमी शाबासकी दिवंक सोदता ताजे आजचो जी विक्ट्री जाल्ली आसा ताका आमी काळजांतल्यान शाबासकी दिवपाक सोदता सगळे एंटायर मडगांवच्या लोकां वतीन आनी सावथ गोवाच्या लोकां वतीनूय म्हणल्यार जाता कित्याक आज ही जी विक्ट्री जावन आसा हे आमी पळोवन सामकें दिसून येयला कशे भाशेन काँग्रेसीक इतले सप्रेस केल्ले तरेतरेचे आमकां हें केल्लें सप्रेशन केल्लें इवन सादेशें मिटींग घेवपाक आमकां आडायल्लें जी फायनल मिटींग आसता ती तशी आनी मडगांव स्पेशली आमकां चड उमेद भोगता की आमी जें प्रेडिक्ट केल्लें की आमी नेक टू नेक जातले आनी सामकें इतले क्लोज आसतले तें सामकें सिद्ध जावन गेलां जेन्ना आमी EVM बॅलेट्स मेजिल्ले थंय आमकां 1323 BJPक लीड दाखयताली आनी आतां म्हाका आयकूं येता जेन्ना पोस्टल बॅलेट्स कावंटींग जाल्लें आसा तातूंत काँग्रेसीक चड वोट पडून आतां ती लीड 86चेर पावल्या म्हणल्यार पळयात जो चीफ मिनिस्टर एक्स चीफ मिनिस्टरान मडगांवचो आमदार BJP पार्टीक आनी आपल्या कॅन्डिडेटाक सामकी व्हडली सपनां दितालो पयलीं म्हणपाक लागलो 10,000 लीड आसतली मागीर 8,000चेर आयलो मागीर तो आयलो 16,000चेर मागीर लास्ट जेन्ना ताणी एक इंटरव्यू दिली प्रुडंट मिडियाचेर तेन्ना मिनिमम 5,000 लीड मेळटलो म्हणपाक लागला आनी आज आमकां दिसून येता 86 वोट्सांची लीड हें मडगांवकारान दाखयल्लें आसा ताका की ताणें जो लोकांक घात केला काँग्रेसीचेर टिकेटीचेर उबो रावन लोकांक सपोर्ट घेवन आनी मागीर आपल्या फायद्या खातीर जो BJPन गेल्लो हें लोकांनी ताका दाखोवन दिल्लें आसा ताणें लोकांकूय बी मडगांवच्या लोकांकूय बी कितलोसोच धमक्यो दिवन आनी हें तें करून जायतें करून तेणी हें आपल्या सायडीन रावपा सारकें तेणी हें केल्लें आमी मोती दोंगरार जेन्ना आमी गेल्ले कॅम्पेनिंगाक थंय सुद्दां ते आपले जे थोडे चमचे आसा तांकां शिकोवन दवरले की आमचेर एटॅक करा म्हण आनी कित्या खातीर कित्याक आमी त्या मोती दोंगरा लोकांक एक तांचे दोळे उगडपाक सोदताले की कशे भाशेन तो हावस टॅक्स दिल म्हूण तांकां फटयतालो तो इलिगल ILL हो हावस नंबर तांकां दिवन तो तांकां फटोवपाक सोदतालो आनी आमी RTI घालून लोकांक तें दाखोवपाक सोदताले की कशे भाशेन तो तुमकां फटयता फक्त वोट घेवपा खातीर आनी हे लोकांक ते समजोवणी येयले उपरांत ते लोक सगळे काँग्रेसी बरोबर रावले आनी हेजी फटिंगपणां एक्सपोज करपा खातीर ताणें BJPक वोट सुद्दां एगेन्स्ट केले आनीक मडगांव इतली संख्येन काँग्रेसीक वोट लोकांनी दिलो आमी सगळे मडगांवकारांक जे काँग्रेसी बरोबर रावल्या तांकां आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमकां आमचें हें स्वप्न आशिल्लें की हे भाशेन जे कोण डिफेक्ट करता हे भाशेन जे लोकांचे मॅन्डेटाचो घात करून आपले फायद्याक ते जेन्ना दुसरे पार्टीन वयता तांकां एक खंय तरी धडो शिकोवपा पडटा आनी ह्या लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा आनीक इतल्यान जावना आतां आमी काँग्रेस पार्टीकूय बी जेन्ना सगळे म्हणटाले की BJP कडेन एक ऑर्गनायजेशन आहा नेटवर्क आसा सगळे भाशेन पन्ना प्रमुख म्हणून कितें तरी काडले ते नव्यान खंय गेले पन्ना प्रमुख आमची पार्टी जी फर्स्ट टायम आमचो पार्टी प्रेसिडेंट बाबा अमित पाटकर एल्टन डिकॉस्टा जो सावथ गोवाचो इंचार्ज आशिल्लो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी हांचे मार्गदर्शना खातीर आनी आमचे जे काँग्रेसीचे टीम हांचे मार्गदर्शना खातीर आमी जाता ते भाशेन प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑर्गनायज करपाक गेले आमचो नंबर कमी आसत पूण एक डेडिकेटेड यूथ फोर्स तयार केल्लो पार्टीन ट्रेनिंग जायते भाशेन हें करून हें लोकांक खबर नाशिल्लें पूण ह्या लोकांनी भरपूर काम करून आनी चड सांगपा म्हळ्यार जे लोक आपले ओन उमेदीन भायर सरून वोटींग केलां आनी आमकां हे काँग्रेसीक सावथ गोवाचे विक्ट्री दिल्या ताकाय बी आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ही जैत सांगपा म्हळ्यार ही लोकांक आमी शाबासकी दिवपाक जाय कित्याक तांचे वरची आमकां हे काँग्रेसीचे हें जाल्लें आसा जैतवंत जाल्लें आसा आनीक हाजे फुडें बी लोकांनी काँग्रेसी बरोबर रावचें कित्याक काँग्रेस एक पार्टी आसा जी लोकां खातीर वावरपाक शकता हें जें इतलें करप्शन चलता ह्या हेजेर होलसेल करप्शन चलता आमी कितलेशे इश्यूज दाखयल्ले आसा इवन पार्टीन जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आयल्लो 120 कोटीचें काम म्हणपाक लागलें एक काम आमी काडटात बील सुद्दां ते दिवपाक भितात कित्याक ते एक्सपोज जाल्ले आहा म्हण सो इतले व्हड प्रमाणान जे करप्शन चलता हाजेरूय बी हो एक हें दिल्लो आसा वर्डिक्ट दिल्लो आसा आमच्या सावथ गोवाच्या लोकांक सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनीक आनी एकदां बाब कॅप्टन विर्यातोक हांव शाबासकी दिवंक सोदतां आनी MP जाल्ले उपरांत आतां जेन्ना जाल्लो आसा तो आमचे गोंयचे सगळे जे इश्यूज आसा ते पार्लिमेंटान मांडटलो आनी लोकां खातीर झगडटलो सगळ्यांक चडान चड आनी एकदां देव बरें करूं.